म्हाका पळय खरें सांगता म्हाका उलोवंक तितकें कांय कळना काय सांग तूं. हां कितें म्हणून सांग आतां केसी कितके व्हडले आनी खंयच्या एरियेन कितके? ओके गिरी आमकां मॅक्सिमम गावता केसीस आनी आमच्या लॅबान न्हू दिसाक 10 तरी आसता लोक पेशंट हेचे पॉझिटिव्ह केसीस 10 तरी येता आनी जे आमी सगळे हे करतात रेकॉर्ड करता आनी डॉक्टर शिल्पा टोपले म्हणून आसा न्हू ती लेवल बेस्ट तुजे ट्राय करता कित्याक ती आतां सपोज कोणी ऑपरेट करिना सुद्दां जाल्यार आमकां तेंचो एड्रेस हे ते मागून घेतात आनी आमी दितात ते मागून आनी ती फॉगिंग बीन करता पूण गिरी चड आसा सद्या आमचेशन येता ते चडशे गिरीचे पेशंट बस्तोरा आसा उकासाय आसा कुचेलीम सायड आसा आनी आल्दोना ह्या एरियेचे आमकां चडशे येता आनी पोरुच्याकून म्हाका दिसता अंदू चड केसीस आसा म्हणून सद्या तरी आमी एवरी डे मिनिमम 10 करता आनी तितके मॅक्सिमम पॉझिटिव्हूय येतात आतां ऑलरेडी 10 पेशंट आसा तितूनचे आमकां ऑलरेडी 3 पॉझिटिव्ह गावल्या आनी आतां चालू आसा तरी केसीस